एम व्ही विकिंग ओरियन ही ह्या सिझनांतली पयली क्रूज बोट गोंयांत पावली. सुमार 848 प्रवाशांक घेवन एमपीटीन पावली. प्रवाशांचे पारंपारीक पद्दतीन स्वागत केले. ह्या सिझनांतली दुसरी बोट 10 ऑक्टोबराक येतली. आरटेक्स गोवा ब्युरो रिपोर्ट. This is a maiden call of this vessel, Viking Orion, with 884 passengers. They started the cruise from Athens and it touched Mumbai, and from Mumbai it has come over here, and from here it is going back to Colombo. And we have received them well, and I hope they will enjoy this. ह्या सिझनाची सुरवात आसा. आज पहिली बोट वायकिंग ओरियन आयिल्ली आसा. ती मस्कटच्यान मुंबय आयली आनी मुंबयच्यान आतां गोंयांत पावली. टोटल तातूंत 848 पॅसेंजर्स आसात. तातूंत 400 सेपरेट क्रूय आसा एडिशनल. आनी ह्या वर्सा रफली आमी अरावंड 40-45 क्रू बोटी एक्सपेक्ट करतात. आतां सेकेंड बोट ऑक्टोबर 10 तारखेक येतली. गोवा टुरिजम कितें अशें रोल करतले? गोवा टुरिजम आमी तेंचे वॉर्म वेलकम करतले आनी तें गोंयचो कल्चर आनी हेरिटेजा बद्दल म्हायती दिवपाचो प्रयत्न करतले. प्लॅनिंग ऑफ सी अबाउट 39 क्रूज स्पेसीस अँड अबाउट 55,000 पॅसेंजर्स. इट इज इनक्रीज ऑफ 25%.